ज्या तरेन गोंय राज्यांक लॉ अँड ऑर्डर बिगडटा ह्यो घटना गेल्या 5 वर्सांच्या बीजेपीच्या सरकाराच्या काळात आनी तेजे नंतर ह्यो घडणुको चालूच उरल्यो। जे इल्लिगली काम करता, गुंडागिरी करतात तांकां खंयच्यान तरी प्रोत्साहन मेळिल्लें आसा ह्या सरकारा कडून, कारण हो सरकार असले घडणुको स्ट्रॉंग एक्शन घेवना। कारण ह्या सरकाराचें लक्ष लॉ अँड ऑर्डराचेर ना, पुलीस मशिनरी सारकी ना आनी त्या पुलिसांक आनी होम मिनिस्ट्री कोण भिनात आनी त्या खातीर जे ट्युरिस्ट जे गोंयांक आयिल्ले तांकां बसींतल्यान काडून मारपाची जी घटना जाल्यात म्हाका सारकी निंदकारक आसा। सरकारान पावल उचल्लां अशें वाचपाक येता, पूण तें पावल खूब लेट आसा। सरकार हेजेर गंभीर ना, फक्त खंयची तरी घटना घडटा आनी तेजे नंतर सरकार जागो जाता। हें म्हाका दिसता गूड गव्हर्नन्साचें चिन्ह न्ही। गूड गव्हर्नन्स म्हणजे असल्यो घटना पयलीं म्हणजे घडपाकूच जायना आनी ह्यो घटना रिपिटेड जायत आसा। पयली घटना न्ही, फक्त कितें आसा गव्हर्नमेंट इमिजिएटली रिएक्ट जाला अशें दाखयता लोकांक की आमी रिएक्ट जाल्यात म्हणून, पूण ह्यो घटना पयली जावप म्हणजेच सरकाराचें हें अपयश आसा। सरकारान ताबडतोब गंभीरपणे हेजेर निर्णय घेवपाची गरज आसा। त्याच भशेन जे एक्सिडेंट वाडत आसा, आजुनूय एक्सिडेंटाचेर कांयच कंट्रोल सरकाराचो ना। त्या सरकार म्हाका दिसता आजुनूय लोकांक मरता ते पळयतात उबे रावन। हें म्हाका दिसता एक किलिंग स्टेट जाल्ली आसा, तेजेरूय म्हाका दिसता सरकारान लक्ष दिवपाक जाय आनी लॉ अँड ऑर्डर जी सरकाराची आसा ती परत बरी जाता। लोकांक भितर विश्वास निर्माण करपाक जाय। ट्युरिस्ट जे गोंयांक येतात ते मजा करपाक येतात, ते आपले एक हॉलिडे स्पेंड करपाक येतात, तेन्ना अशें टेंशन जर दीत गेले जाल्यार म्हाका दिसता आमची इकॉनॉमी परत वयतली। मायनिंग आसा ती पयलीं डावन जाल्ली आसा, ट्युरिजमाचेर आमी डिपेंड आसा आनी ट्युरिजमाचे जर आमी अशें हाल करत जाल्यार आमकां खूब त्रास जाता।